केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकाचो पूत सिद्धेश नायकाची उत्तर गोय जिल्लो पंचायत अध्यक्षपदाचेर बिनविरोध निवड जाव येता। आयज ताणें अध्यक्षपदाचे वेंचणुकेचो अर्ज भरलो। पदा खातीर अर्ज भरपी तो एकलोच जिल्लो पंचायत वांगडी। आदलो झेडपी अध्यक्ष कार्तिक कुणेकरान आपल्या पदाचो राजीनामो दिल्लो, देखून हे पद रितें आसलें। एका वर्सा भितर झेडपी अध्यक्ष बदलपाचें धोरण भाजपान थरयलां। देखून काल भाजपाच्या झेडपी वांगड्यांची बसका जाली आणि अध्यक्ष म्हण सिद्धेश नायकाचें नाव फुडें काडलें। 10वेर अध्यक्ष पदा खातीर वेंचणूक जावपाची आसा। उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीचे आमचे अध्यक्ष जे आसले कुडणेकर, कार्तिक कुडणेकर, तांच्यांनी राजीनामो दिल्यानंतर ते अध्यक्षपदे रिकामी आशिल्लें। तर आमी पयलीं ठरयल्लें की एक वर्सा भितर बदल करप आनी 9 तारीख निवडणूक जातली आनी ताका लागून हांवें सगळ्या आमचे उत्तर गोंयच्या जे जिल्हा पंचायतीचे आमचे 18 मेंबर, आमचे 19 आसले, भितरलो एकटो रुपेश नायक हांच्यांनी राजीनामो दिले म्हणून 18 आसात जे आयिल्ले। तांचे बरोबर विशय करून आमचे सिद्धेश श्रीपाद नायक यांचे नॉमिनेशन बरप म्हणून तांकां सगळ्यांची बैठक घेवन सांगितलें। कारण निवडणूक ही पार्टीच्या सिंबॉलाचेर जाली आनी त्यामुळे पार्टी अशी दिसायची। आतां कोणें भरलें जाल्यार इलेक्शन भरून, कारण आमची मेजॉरिटी आसा, 18 आमचे आसा, तर म्हाका दिसता कोण बाकीचे भरचे ना, बिनविरोध जातले। शुक्रारा सिद्धेशान अध्यक्षपदाचे वेंचणुके खातीर अर्ज भरलो। केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकाचो पूत आणि कुमारजुवे मतदारसंघाचो झेडपी सिद्धेश नायकान भाजपाचे तिकेटीचेर विधानसभा वेंचणुकेक उबो रावपाची इत्सा उक्तायल्ली, पूण तिकेट जनिता मडकयकाराक दिल्ल्यान ताणें पक्षाच्या विरोधात बंड करून अपक्ष रावपाची घोशणा केली, पूण भाजपान तेची समजूत काडपाक यश मेळयलें। त्याच्या त्यागाक लागून सिद्धेशाक अध्यक्षपदाची माळ फावो जाली काय कितें असो प्रश्न मिडियान ताका विचारलो। आयकात सिद्धेशाची जाप। कशें आसा, आमी पयलीं म्हणल्यार प्रत्येक लॉयल्टी जी आसा पक्षा कडेन ती सदांच कावंट जाता आनी हांव रिवॉर्ड असो म्हणना, बट हें जें पोजिशन पार्टीन दिलां हें कितें तरी चिंतून दिलां आसतना सगळ्या मेंबर्स जे आसा तांच्या सगळ्या आशिर्वादान आनी तांच्या सपोर्टान हें मेळिल्लें आसा। सो तूं म्हणटा रिवॉर्ड न्ही, लॉयल्टी? हय, लॉयल्टी टुवर्ड्स द पार्टी ही सदांच कावंट जाता। सो पार्टी इज फर्स्ट फॉर पार्टी फर्स्ट, नेशन फर्स्ट, पार्टी सेकंड, सेल्फ लास्ट। अर्ज भरल्या उपरांत फुडाराक आमदारय जावपाचो हावेस सिद्धेशान उक्तायला। पळयात। शेवटी पक्षाचो निर्णय आसा। पक्षान इतल्या फावटी उमेदवारी दिल्ली आसा आनी नक्कीच हेच्या फुडें सुद्दां पक्षाचो निर्णय आसतलो, सो ताच्या फाटल्यान आमी रावतले। Yearly we are getting 8 crores. It comes to around developmental fund comes to around 35 lakhs per member. आता तो ह्या फावटी आमी पंचायत मिनिस्टरांक आमी रिक्वेस्ट केला तो आमकां वाडोवन मेळचो। लास्ट टायम ऑल्सो वेन वी रिक्वेस्टेड ऑनरेबल CM आनी पंचायत मिनिस्टर, फंड जो आसा तो आमकां वाडोवन मेळ्ळो आसा। ह्या फावटी सुद्दां आमकां इच्छा आसा आनी आमकां विश्वास आसा सरकाराचेर। ना, आमी तो ऑलरेडी आमी रेजोल्युशन पास केल्लें आसा, आमी उलयला, मागीर आमी तुमकां ZP आसूं MLA आसूं लोकांची सेवाय करपाकूच जाय। सो इट इज सी बॉटम लायन इज यू हॅव टू बी विथ द पीपल। सो आय वॉन्ट टू बी विथ द पीपल, ती ZP आसूं MLA आसूं। यू विल रीच देम डेफिनेटली, पीपल वॉन्ट डेफिनेटली। गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख आणि विल्यम रॉड्रिग्स।